Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. आमकां घटना कळ्ळी आसा की तिल्लाळी घाटाचेर ही घटना घडली आनी त्या घटनेक जवळ जवळ एक चार पांच धा एक टन तितून भितर गोम मास आनी तितून वेल्यान ताका भाजी घातली. हें आमच्या काणकोण तालुक्यांत सुद्दां शेनवाराचो बाजार आसता आनी ही भाजी जी आसा ती कर्नाटका सावन येता आनी कर्नाटकान येता आसतना आमी एक पियाक रिक्वेस्ट करून आयिल्ले की पिया थिंगच्यान जी भाजी भायर सरता ती चेक करून आमच्या काणकोणा भितर येवची की जेणे करून आमच्या काणकोण तालुक्यां भितर अशें वातावरण जावचें न्ही. कित्याक बीफ हें म्हळ्यार गोमाता ही आमची दैवत तेजे हत्ते करून जेन्ना हें गोमास विकले वयता तेजेर आमकां आक्षेप आमगे आसा आनी त्या हें कळीत करपा खातीर आमी पिया फुडें आयिल्ले आसात की कर्नाटका सावन येत ती भाजी चेक करून तेमी भितर घेवची जेणे करून आमकां काणकोण तालुक्यांत आमचो हे जो वातावरण जें आसा तें बिगडचें न्हू. आता ह्या शेनवारा ते करतले अशें तेमी आमकां सांगले आहा पिया. जेन्ना ते भितर घेवन येता तेन्ना ते खंय वता, ताचो सोर्स कितें आनी ते कोण घेता, ते आमकां खुबशे अशी गोश्टी कळ्ळा की अवैध रित्या राती बेरात्री कांय जाण हाडपाचो प्रयत्न करता. आमकां सामान्य नागरीक जर जागृत जालो जाल्यार ह्यो गोश्टी आळा हाडपाक आमकां चड टायम लागचो ना. पणजे पियाक जशें मेमोरेंडम दिलें तशेंच आमी डेप्युटी कलेक्टर SDMकय आमी हें दिलां, त्याच प्रमाणे आमी काणकोणच्या नगरपालिकेच्या चीफ ऑफिसराकय मेळटले, नगराध्यक्षाक मेळटले, वेगवेगळ्या पंचायतीच्या सरपंचाक मेळटले. हो एक जागृतीचो भाग आहे.